आज आमचो एक खोशेचो दीस आसा। आयज आमचे वॉर्ड नंबर अस्नोराचेर इलेक्शन जालें आनी आमचो सगळ्यांक खबर आसा आमचो मिलेश नायक हो इतलो एक्टीव मेंबर आमच्या मदीं ना जालो एका सेकंडा भितर। आनी त्याच्या नंतर जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना सगळ्यांनी ठरयलें, वॉर्डाच्या सगळ्या लोकांनी ठरयलें की आमी तेचे मिसेस जी आसा तिका चान्स दितली, तिकाच आमी परत हाडटली। कित्याक तर मिलेश नायक आसलो न्हू, तो कंप्लीट वॉर्डाचेर न्हू तो असले गांवांत काम करतालो आनी ताका काम करपाची उमेद आसली आनी तो पळयनासलो की कोण ऑपोजिशन येता केन्ना पळोवंक ना। त्या प्रमाणे सगळ्या लोकांनी ताका वस्तूरच्याय साथ दिलो आनी फूल आमचे पंचायतीन साथ दिलो आनी फूल वाड्या वयलो लोक जो आसा न्हू ते रावूंक तयार नासले तरी पूण वाड्या वयल्या लोकांनी ताका तयारी करून आयज ते आमच्या हितून निवडून येयल्ले आहा। सगळ्या लोकांच्या हितून हांव सगळ्या वस्तूरच्या वतीन आमच्या पंचायतीच्या वतीन हांव सगळ्या वॉर्ड नंबर 7च्यांक तर खूब आनी खूब तेंचे आभारी आसा। आमकां मिलेश नायक हेच्या रुपान तेंचे बायलेच्या रुपान आमकां मिलेश नायक हो आमच्या मदीं आयज आसा कसो दिसलो आमकां। हांव सगळ्यांचे एकदां धन्यवाद म्हणटा। मिलेश नायकचो मिलेश नायकचो। म्हजें नांव नीता नायक। हांव म्हाका लोकांनी पंच मेंबरांनी सगळ्यांनी निवडून हाडलेलें आहा। म्हाज्या गांवाची जी विजन आसलेली ती हांव कंप्लीट करतली। खूब विजन आसलेली, खूब तो कामाक तन मन लावन तेणी पंचायतीक वावरलेलो, तर तेजी काम स्टॉप जाल्लेलें आहा तें हांव सगळें पूर्ण करतलें। आनी म्हाका सगळ्यांची पंचायतींची सगळ्यांची सपोर्ट आहा आनी सगळ्या लोकांची म्हाज्या वॉर्ड मेंबर आहा तेंची सगळ्यांची सपोर्ट आहा। हांव थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक आनी स्पेशली पंच मेंबरांक थँक्यू म्हणटा आनी सरपंच डेप्युटी सरपंच तांकां सुद्दां खूब काळजांसून हांव थँक्यू म्हणटा। देव बरें। वाड्याच्या लोकांचो जो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा ताका हांव सगळ्या लोकांक आमच्या 7 नंबर वाड्याच्या लोकांक हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आमचे सगळे पंच मेंबर तशेंच आमचे कार्यकर्ते आहा बीजेपीचे तांकांय हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी आमच्या निलकंठ बाईनूय आमकां भरपूर सपोर्ट केलो आसा। आमच्या आमदाराकूय हांव चडांत चड देव बरें करूं। Election was held for the village panchayat of Osnora, ward number 7, and for village panchayat of Thivim, ward number 1. For village panchayat of Osnora, ward number 7, total number of vote casted were 298, out of which Mita Milesh Naik got 157 votes, Shankar Pandurang Naik got 79 votes, Vijay Babai Banavlikar got 59 votes, and 3 votes are rejected. Now here Mita Milesh Naik is declared as winner for ward number 7 of village panchayat of Osnora. And with respect to village panchayat of Thivim, ward number 1, total number of vote casted were 804, wherein Ganasham Pundalik Aroskar got 152 votes, Neeraj Narayan Nagvekar got 334 votes, Ramchandran Chandrakant Salgaonkar got 89 votes, Ravindra Shiva Aroskar got 224 votes, and 5 number of votes are rejected. Here Neeraj Narayan Nagvekar got 334 votes and is declared as winner for ward number 1 of village panchayat of Thivim. सर तुमचं इंट्रोड्यूस करा तुम्ही नाव तुमचं। सारखे राहून अरे बाबा आज फोटा नका जिंकले आम्ही